नमस्कार, हांव मनोज पर्येकर. आज आमची जन्मभूमी जी श्रीस्थळ आसा कुर्डी ही माझी जन्मभूमी. ह्या गांवांत आज आसात आमी. हांच्यान 1984 हांच्यान शिफ्ट जाले. हळूहळू पयलीं साळावलेचे लोक 83 शिफ्ट जाले. मागीर हांगा 84 आनी 85 कुर्डी आसा ते 84, 85 हांच्यान शिफ्ट केले. वालकिनी आनी वाडें ह्या दोन कडेन रिहॅबिलिटेशन कॉलनी केल्ली आसात धरणग्रस्ताच्यो, थंय शिफ्ट केल्ले आसा. तेजे नंतर सादारण 13 वर्सांनी आमी हांगा प्रोग्राम करपाक स्टार्ट केले. 13 आमी हांच्यान शिफ्ट जाले नंतर हांगा येवपाक त्रास जाताले. तरी पूण येवन जातरी हांगा आमी पळयले जाल्यार ह्या जाग्यार महाजनांनी तें देवूळ मोडलें पळय तेन्ना सगळ्याक रान जाल्लें. मोठमोठी येदूची पिपळाची झाडां जाल्लीं हांगा. ती आमी पयल्याच फावटी येयली तेन्ना ती पळयली आनी ती निवळ करून पयलीं थंय बारीकशें भजन करून एक सोमार करून आमी प्रोग्रामाक स्टार्ट केली. हो प्रोग्राम आमची कुर्डीच्या लोकां पुरतीच पयलीं स्टार्ट आहलो. एक 15-20 घरां आमी येवन तेणी स्टार्ट केल्लो. मागीर हळू तेजो व्याप वाडलो. संपूर्ण वाडें आनी वालकिनी ह्या लोकांनी येवन आमी हांगा परत वर्सान वर्स प्रोग्राम स्टार्ट केलो. हेजी फक्त ह्या महाजनांनी संपूर्ण देवूळ आसा तें मोडून उडयलें, फक्त गर्भकूट दवरली. कारण तें लिंग आसा तें स्वयंभू लिंग, तें तांकां करपा मेळ्ळें, मोडपा मेळ्ळें ना आनी व्हरपाकूय मेळ्ळें ना. ह्या खातीर हें उरलें. मागीर कितें जालें, आमी हांगा प्रोग्राम स्टार्ट करता आसतना हांवें आनी अजय कुर्डीकर हेणें पळयलें ह्या देवळाची परिस्थिती. थंय वयर गर्भकूट हें इल्ली वयली मोडपा लागलें. मागीर आमी ठरयलें तें वयली गर्भकूट आसता तीच रिपेर करपाची. आमी गांवच्यांनी सगळ्यांनी डोनेशन काडलें आनी कोण कॉन्ट्रॅक्टरा फुडें वचून पयलीं गर्भकूट केली आनी हळू हो प्रोग्राम वर्सान वाडटा तशें डोनेशन लोक येता तशें डोनेशन दिवपाक लागले. डोनेशन स्वताहून जे कितें दिताले पळय त्याच हेजेर हो प्रोग्राम चलतात. आमी कोणा कडेन डोनेशन मागपाक वचपाक गरज पडना. आमची जे भक्तगण आसात, जे लोक आसात तेच जे हांगा हें दितात, भेटेक पयशे दितात, ह्याच हेजेर हें जेवणाचो आनी सगळो प्रोग्राम आमी त्याच हेजेर करतात. म्हणून आज कुर्डीन जे सगळे भावीक दिसता पळय ते भावीक फक्त कुर्डीचेच आसा काय आनी खंयचे आसा? ना हेजी जे भावीक आसा ते कर्नाटक, महाराष्ट्र, गोंय बरोबर ह्या 2 स्टेटींचे आसात. आनी ह्या दिसा सगळे जे भावीक आसा हे येतात. आनी कांयनी म्हणल्यार गेल्ली 5-6 वर्सांक सादारण 7-8 हजार लोक हांगा भावीक ह्या प्रोग्रामाक. आज म्हाका दिसता वातावरण पळयत जाल्यार सादारण 8-9 हजारांचे लोक पावपाक जाय. अजून लायन जी आसा ती आमचे ओल्ड हायस्कूल आसा त्या हायस्कुला पर्यंत पावलेली आसा. म्हणटकीर हेजे फुडें आनी लोक येत रावतले. पूण हे इल्ली अशी इतली वाडला आतां आमच्या आटोक्याच्या भायर वचपाक लागला कळ्ळें. त्या खातीर भाविकांक एक आव्हान आसा, तुमी सगळ्यांनी जे हांगा येतात तेणी स्वताचें रक्षण तुमीच करचें. कित्याक हांगा कितें ही धरणग्रस्त एरिया आसा त्या खातीर हांगा चारी सायडीन उदक आसा. हेणी सगळ्यांनी आपली सेफ्टी घेवची आनी दर्शन घेवन सुशेगाद तुमी वयचे. ही कुर्डी गांव आसा तो ही आमची जन्मभूमी आनी तशी कर्मभूमी आसा. आमगे सगळें बाळपण हांगा गेल्लें आसा. तेजे नंतर आमकां 84 हांगा गेले वयतरे सादारण 42-43 वर्सां जालीं. आमची भुरगीं जी आसा ती थंय वालकिनी वाडें ह्या गांवाक जाल्ले. आतां तांकां एक कुतुहल, एक आपुलकी ह्या हेजे बद्दल जाता. हांगे तरी सकयल आमची पयलींची घरां आनी त्याच बरोबर आमची कुर्डी गांवची जी लग्न करून जी भायर गेल्ली आसात ते हे धंद्या खातीर, नोकरे खातीर जे भायर गेल्ले आसात ते ह्या दिसा सगळीं येतात आनी एकमेका कडेन आपुलकीन मेळटात. एक मोठी आपुलकी आनी ह्या हेका देवा बद्दल जी श्रद्धा आसा ह्या श्रद्धे लागून इतलो लोक हांगा येतात.